आमो खंयचो घरचो घरचो तुमचो हे साडयो खंयच्यो हाडले किती रिजनेबल असा रेट का 500 रुपये तेन्नाच लोक येतात बेगीन बंद केलेले मेन लोकांची कामावली सुटून 7 ते 9 मेरेन मिरसांगो कश्यो दिले मिरसांगो कश्यो दिले 900 रुपया किलो तो गांवठी कणग्यो कश्यो 100 रुपया किलो ह्यो खंयच्यो हे घरे तुम्ही घरा केल्या काय कोण घरा केल्ले हे कितें अरे वा माझे फार्म आसा बिचोली माझे शिल्पा सावंत बिचोली रावता एग्रीकल्चर अंडर नर्सरी घातलेली आसा आनी एग्जिबिशन वेगवेगळे एग्जिबिशन सगळे एग्जिबिशन चालू करता आनी सगळी ल्हान सेंडिंग्स विकता फक्त 25 रुपया सेंडिंगाची रेट आसा आनी सगळे सीड्स आसा भाजी वेजिटेबल्स लोक उबारता हे हय हय वता बरें आसा नाव खंय तुझं नताशा शिरोडकर नताशा शिरोडकर हांव हांगाच फोणेचें सो हे फ्रूट चॉकलेट नॅचरल म्हणल्यार तातूंत डिहायड्रेटेड फ्रुट्स आसात जिवाक बरें रोज पेटल्स सनड्रायड सगळें तू हे ऑर्डरी घेता हय बरें आसा कशें मार्केट कशें आसा बरें आसा सद्या तरी रिस्पॉन्स बरो आयला टेस्ट बरो आसा हांव करता तू स्वता करता घर खंय तुजें हांव घरची दिवाडेची कोणाली गोवा गेल्ला ओके हे करपाक म्हणजे पयलीं शिक्षण घेतलां तुवें काय पारंपारीक आर्ट एज ए आर्ट तुजें नांव कितें लिया रॉड्रिगीस क्रिसमसाच्या टायमार हांव इको फ्रेंडली वरायटी ऑफ स्टार्स करता 5 पेटल 6 पेटल 7 पेटल तवे गोल्डन प्लेट तशेंच दिवाळेच्या टायमार आकाश कांडे लग्नाच्या वेळार तुजे कडल्यान व्हरतात लोक लग्नाक बिग्नाक जायतें आतां मडगांव प्रिया केरकार हांव दिवाडेचेर केला आनी हांव पापड करता वरायटीज आसा लसूण आनी सांडगे आसा वडी आसा मतलब साठां आसा आंब्याची साठां पणसाची साठां इवन जांबाळ्याची साठां आसा जांबळाची ओके जांबाळ्याच्यो बियो आसा घर आसा ते शुगराक सो कशें कितें लोकां कडल्यान कसो रिस्पॉन्स मेळटा बरो आसा सकाळच्यान जे वता सकाळचे जांबळाच्या हाका कशें वता हय जशें जाय आशिल्लें तशें आसा बरें आसा आनी सगळ्यांनी येवचें आनी
पापड तूं आतां कोणाक सोसायटीक घालता अशें कितें काय सोसायटी घालता शॉपांनी घालता आनी अशें फेर आसता तेन्ना वता घरे घेतले पणस घेतलो घरे घेतले मुगाचे लाडू आनी तूं खंयच्यान मुद्दम खोल्लेच्यान हे बाजार पोडयो घेतल्या तूं कसो कितें दिसता ह्या बाजाराक पळोवन तुजें कशें कितें आं? तुजे बाजारा बद्दल हें बरे कशें बरे बरे आयटम आसा आनी बरे अशा प्रकारचो हे जमना न्ही आजून लोकांक आसा सो अशा प्रकारचो बाजार जावं जाय जावं जाय म्हणजे हांव पयलीं पासून पळयतालो आमच्या बाणस्तारी जे पाशेलाक तेकून गांव आशिल्लो बाणस्तारी थंय वार्षिक पावसाच्या टायमार पुरमेताचो बाजार भरता बट हांवें चिंतलें की आमच्या माशेल्यान पुरमेताचो बाजार असो भरिल्लो हांवें केन्ना पळोवना तर म्हटलें हांव सम्राट क्लब माशेलचो अध्यक्ष ह्या नात्यान हो हांवूच फुडाकार घेता आनी आमच्या लोकल सेल्फ हेल्प ग्रुपांक बरोबर घेवन आनी लोकल बिजनेस वुमन एंटरप्रेनर स्टार्टअप्स हांकां बरोबर घेवन म्हटलें असो एक पुरमेताचो बाजार घालचो अशी म्हाका इच्छा जाली आनी हांवें गोवा स्टेट रुरल लायव्हलीहूड मिशन PRD हांचो सपोर्ट घेतलो आनी तांच्या मार्फत आमी जोड पालवान सम्राट क्लब माशेल आनी तांचे आमी बरोबर जावन हो पुरमेताचो बाजार हांगासर आमी आयोजीत केल्लो आसा तातूंत भितर जवळपास आमकां 35 स्टॉल्स आयिल्ले आसा तातूंत भितर सगळे पुरमेताचो बाजार सुके नुस्त्या पासून सुक्यो मिरसांग्यो मसाले नाल लोणचें अशे वेगळे वेगळे लोकल पारंपारीक खाद्यपदार्थ अवेलेबल आसा त्याच बरोबर थोडे बिजनेस वुमन्स आपले स्वता घरा केल्ल्यो चॉकलेट्स किंवा थोडे कपडे हँडलूम क्रॉशेट असे वेगळे वेगळे सामान घेवन आयिल्ले आसा इटरीज म्हणजे सँडविचीस टी कॉफी आनी ज्युसीस अशे वेगळे वेगळे स्टॉल्स आमचे हांगासर आसा तेन्ना सगळ्यांक आपोवणें आसा की तेंच्यांनी मुजरत आयज 21 मे आनी 22 मे 2 दीस सकाळचे 10 ते रातचे 9 वरां मेरेन हो उपलब्ध आसा नोनूज हॉल मार्सेल हांगासर सगळ्यांनी येवचें आनी सगळ्यांक आमच्या लोकल एंटरप्रेनरांक मदत करची